मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया. पवित्र आमची सभा. पवित्र आमची सभा ओची देवा मंदिर देवा रोक्ता केली एकूच मोगा फामील आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता सोय सोय solves mora आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता सोय सोय solves mora सगळ्यांक एकूच जिवी सगळ्यांक एकूच बापूय सगळीं देवा भुरगीं असली आमची फामील आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता सोय सोय solves mora आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता सोय सोय solves mora बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुमया येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. बाबा बुडांदो आमच्या नोवेनाचो आयज 5वो दीस आनीक 9व्या वर्साचो पयलो दीस. देव आमचे सभे उदार काकुडचार मोगाळ आनी ह्याच पासत साबार भासांची देणी तो आमकां दिता. दर एक दीस ताचोच आनी दर एक वरोसूय ताचेंच. ह्या ताच्या उदारपणा पासत दुनिया देवाक दिन वाचुया. देवान आमकां सोरोन गेल्लें वरोस दिलें आमकां राखलीं सांबाळलीं त्याय पासत दुनिया देवाक दिन वाचुया. नव्या वर्सांत कितें म्हाका रावता आमी एकलोय नको. देव जाणा कितें तो आमकां दिवंक सोदता तें. देव दिता तें घेवन आमी फुडली चांट मारीत रावूंक आमकां कृपा मागुया. आनी जेन्ना ह्या पयल्याच दिसाक पवित्र सभा मारिया देवाची माता मेरी द मदर ऑफ गॉड हे सायबीण मांयचें देणें आमकां दिता. तिच्याच हाताक धरून चलतल्यो धुवो आनी पूत कशी चलत आमी रावुया कित्याक ती व्हरता आमकां आपल्या पुताशी. ही कल्पना मनान धरून आयचे मिसाचे भेटेंत दिनवाशी काळजान आमी वांटो घेवंक आयल्या तेन्ना आमचे ल्हान व्हड चुकींचो उगडास करुया. देवाचे मोगसोने आमी मागुया. सांगाता देवाची काकुटी कुलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत.
o म्हजो बोवडो प्राद. ह्या पासत भाग्यभोंग सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बुड्यांदू मोजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, sumia kaklutko. Sumia kaklutko. देवाची देणी साबार मेजूंक जायना तितली. ह्या सगळ्या देण्या पासत किरीतपणी आमचे सर्गेस्त आवय माय मारये पासत त्रिएका देवाक दिन वाचुया वाखाणुया सगळीं मोहिमा गावुया. Moima deva utsorgi ani shanti tacia ishta sansari सर्वेस्परा देवा sorgi charaya sorpodvedar deva bapa ami tuka namaskar kortam ami tuka din vastam तुझ्या थोर वैभवा पासो आमी तुका वाकांता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूतको. तू बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पोवी आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमी जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया मागुया आमचे पासत आमच्या गरजां पासत किरीतपणी जाणी कोणें आपणा पासत मागूंक ह्या मिसांत लायला तांचेय पासत सगळीं मागुया. आमचें आख्खें बरोस दुनिया देवाच्या हातांत आमी घालुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुवें भाग्यवंत मारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुडाक सासणांच्या सुखाचें इनाम दिलें. तिचे उदेशीं तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मदें आयलो तर तिचे माये मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोश मेळूं. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन.
लोगोंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हटलें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय, इस्रायेलाच्या पुतादुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो. तुमी तांकां म्हणटल्यांत, सर्वेस्पर तुज्या आशिर्वाद घालून आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपले मुखामोलाचो पोलजोल तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामोल तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी इस्रायेलाचे पुतादुवांचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. आनेकदां म्हणुया, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कोर. हे पोरी मनीस पृथ्वीर तुज्यो वाटो ओळखतले. तूं एकलोच सर्वंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं निया प्रमाणें जोडटी कोत्ताय, निती प्रमाणें कोत्ताय, परजांची मनसोबी. पृथ्वेचे राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी पृथ्वी ताचे पांयां पडूं. जबाब, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. बायगिवून पावलून गालासियाकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणींनो, नेमलोलो काल भोल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके उस्तोरेक जल्मलो, सोमती काल जल्मलो, आनी सोमती काल आसलोल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं कोचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उद्गार. Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui sui. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui sui. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं,
लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आनी वेगीं वच जाल्यार मारी, जुजे आनी खावणेंत दवरलेलो बाळूक गोवळ्याक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलेलें ताचें सोत गोमून आयलें आनी राखण्यांनी तांकां सगळीं ती खबर आयकूंक सगळे अजाप जाले. मारी तर सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत घोळून सांबाळटाली आनी आपणाक सांगलेलें तशें सगळें आयकलें आनी पळयले उपरांत देवाची वडवीक आनी वाखाणणी करीत राखणे परत गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा बुड्यांदो, अशी एक काणी सांगलोली आसा जी घडये आमी आदीं आयकल्या. एका गुरुजीकूय जायत्या शिसां मदें एक आवडीचो शीस आसलो आनीक हो सगळ्यांवन भुरगो थोरनो म्हण तो जायत्यो मस्ती तो कोत्तालो. आनी ह्या पासत गुरुजीक ताची आवड जाल्ली. सगळ्यां मदें तो आवडीचो जावन गेल्लो. एका दिसाक गुरुजीच्या कानार खंय ह्या आपल्या आवडीच्या शिसा विशीं अशी खबर पडली जी नोंद उतरून हो शीस आपल्या घरा परततालो. वो घरांत हांवन गुरुजीशी येवंक नोंद उतरूंक जाय आसली. ते नोंदींतल्यान तो आदीं पेंवोन वेतालो ते भाशेन आतां तो पेंवोन वचना. परतें जाल्यार ह्या उदकाचेर चलता, केन्ना केन्ना धांवता देखून म्हूण. आनी गुरुजीन खंय ही खबर आयकुना फुडें हो म्हजो शीस कितलो म्हूण पिसो अशें म्हूण खंय तो चिंतूंक लागलो आनी बेगीन ताका खंय आपोवन हाडलो आनी ताका खंय विचारलें, हें जें कितें हांव तुजे विशीं आयकतां तें खरें? आनी शिसान खंय जबाब दिलो, गुरुजी हें खरें, हें सोतूच. पूण हें म्हजे वस्तुंगी घडोना, म्हजे वस्तुंगी म्हजे पदवेन हें जायना. हांव ह्या नदीच्या उदकांत पांयो घालतां तेन्ना म्हजी नदर वयर देवाचेर हांव लायतां. आनी तितलेंच न्हय, तुजें पवित्र नांव म्हज्या ओंठांचेर घेवन हांव ह्या उदकाचेर चलतां वो धांवतां. गुरुजी खंय आयकून खुशी जालो. पूण वयर नदर देवाचेर लायता हाचेर ताचें लक्ष गेलें ना. पूण तुजें पवित्र नांव म्हज्या ओंठांचेर घेता हेंच खंय मनांत घेवन म्हजें नांव म्हजो शीस घेवन जरी तर उदकांत पांयो घालता आनी चलता धांवता उदकाचेर, म्हजे लागीं कित्याक जावचें ना अशें चिंतून खंय धांवी आपलें मोठ सोडून ते नदीशी गेलो आनी नदींत आपलो पांय घालोना फुडें सगलोच खंय उदकांत गेलो, बुडलो आनी मेलो. बाबा म्हणून बाबार्थी मनीस दुनिया देवाचेर आपले दोळे लायता, देवाचें नांव घेवन आपलो वावर सुरू करता, आपलो दीस सुरू करता, आपलें वरोस सुरू करता. आयज सायबीण मांयची परब, सायबीण मांयच्यो परबो जायत्यो आमी करता, जायत्या नांवांनी आमी तिका पाचारता. सायबीण मांयक सुवातांच्या नांवांनी पाचारून लुर्दीस सायबीण, फातिमा सायबीण हे भाशेन आमी म्हणटले जाल्यार दुसरे तिचे शेगूण घेवन आमी ज्यो सायबीणीची लादायीन आसा तातूंत कितले तिचे शेगूण आमकां मेळटात. आयज तिका देवाची माता म्हूण आमी पाचारता. आमचे चालत्या जिवितांत खंयचेय
आवयचें नांव वस्तोरेचें नांव आमी घेवंक सोदिना तेन्ना तिच्या भुरग्यांच्या नांवान जिवांवाची माय कशी आसा, पिटराची आवय कशी आसा, ही आमची चाल. भुरग्यांच्या नांवान आमी आवयची खबर घेता. पूण आईचें नांव सायबीण मांयक दिता तें आमी तिका मान दिवच्या नांवान अशें न्हय, पूण वर्सान शेकड्या आदीं जेन्ना मनीस जेजू देव त्याच बरोबर जेजू मनीस ही दोन सोयबां जेजूची वळखून घेवंक घुस्पलोलो आसलो तेन्ना मारिया आवय तिका जल्मल्या त्या पुताची, आनी तो कोण? देवाचो पूत देवूच. आनी तिका जल्मला तो देव जाल्यार ती देवाची आवय. हें सरळ उतरांनी दाखोवचें पासत, हें सत शिकोवचें पासत, ही शिकोवन त्या काळार पवित्र सभेन दिली. जेजूचें मनीस सोयम लिपोवंक न्हय म्हूण ताचें देव सोयमूच शिकोवचे खातीर जेजू मारयेक जल्मला आनी त्या पासत मनशाक जल्मल्लो मनीसूच तो. पूण मनीस देवाचो पूत तरी मारिया जी ताका जल्म दिता ती जावन आसा देवाची आवय. बाबा म्हणांदो, आयज ही परब आमी समरमता तेन्ना मारयेक 3 भासांनी आमी पळोवया आनी ही परब आमकां कितें त्या प्रमाणे सांगता ताचेर मातशें लक्ष घालुया. मारिया देवाची आवय आमी म्हळें, मेरी मदर ऑफ गॉड. देवाची आवय बाबार्थाची ओस्तरी. आनी ह्या पासत तिचो बाबार्थ आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर पळयतले. जेन्ना देवदूत तिका भेटूंक येता देवाच्या नांवान हो देवदूत उलयता आनी मारिया हो दूत देवाच्या नांवान आयला म्हूण ओळखून घेता. जेन्ना ती आवय जावची आसा म्हूण सांगता तेंय ती मानून घेता. तिका जल्मचो आसा तो देवाचो पूत तेंय मानून घेता. ताका जेजू म्हूण नांव घालचें तेंय मानून घेता. आयज शुभ वर्तमानांत आमी मारयेशी जुजेशी आनी जेजूशी ते कावणेंत हे राखणे आयलोले आमी पळयल्यात. आनी ते नोखेत्राची ज्या उजवाडान त्या थंयसर पावल्यात, ज्या नोखेत्रांनूच तांकां थंयसर पावयल्यात ती खबर तांकां सांगतात तेन्ना मारिया नव्यान घुस्पता. हें कितें काय? पूण शुभ वर्तमानकार आमकां सांगता मारयेन तें आपल्या काळजांत बाळगून सांबाळलें. मेरी ट्रेजर्ड ऑल दीस थिंग्स इन हर हार्ट. जावंक ना ह्या शुभ वर्तमानाच्या मुखार आमी जरी तर गेल्या आमकां मेळटलें मारिया आपल्या पुताक देव तेंपलांत घेवन वेता सुनोत करचे पासत. आनी थंयसर सांगलोलें ते परी देवाचें उतर खरें जावन ती पावयता. जेजू म्हूण ताका नांव घालता. मारिया अखंड बाबार्थाची ओस्तरी. आनी ह्या पासत उपरांत लुकासाच्या 8व्या वेस्परांत जेजूच तिच्या बाबार्था पासत तिची तोखणाय करतलो. म्हाका जल्म दिलो, म्हाका बरयलो म्हूण भागी न्हय, देवाच्या उतरा प्रमाणे ती चलता म्हूण ती सुभागी. मारिया बाबार्थाची ओस्तरी तुजी आनी म्हजी आवय. बाबा म्हणांदो, मनशाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक, आमच्या मना प्रमाणे चलूंक सोंपें. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक जाता जेन्ना मनशाक बाबार्थ आसा तेन्नाच. हें मारयेन केलें. आमी तिची धुवो आनी पूत कश्यो आमकां हो अखंड बाबार्थ मागुया, ज्या बाबार्थान देवाच्या उतराक आमची मान बागोवन त्या उतरा प्रमाणे आमचें पावल आमी मारतलीं मनशां जावंक. नव्या वर्सांत प्रवेश करतना
आमची चांट आमची पावला हेच दिशेन आमी करूंक कृपा मागुया. दुसरे स्वातीर मारिये देवाची माता पूण आमची दोर एकल्याची आवय. जेजून मारयेक आपली आवय कशी घेतली, पूण जेन्ना कुर्सार उमकळटालो जुआंवाचो 19 वर 26-27 वड्यो आमकां सांगतल्यो. जेजू कुर्सार जावन ओस्तोरे हो तुजो पूत आनी जुआंवांक ही तुजी आवय. बाबा म्हणा ही उतरां जी जेजून म्हळीं तातूंतल्यान आपले आवयचें देणें आमकां समेस्तांक आख्ख्या मनशा कुळाक जेजून फावो केलें आनी आमकांच एके भाशेन तिचे उंटयेंत घातली करून आमकां तिची मोगाच्यो पूत आनी धुवो. आनी हें कित्याक पासत बाबा म्हणा जेजून आपले आवयचें देणें आमकां दिवचें आनी पवित्र सभेन आयच्या वर्साच्या पयल्याच दिसाक वर्साच्या वर्साक हेच माय मारयेक देवाची आवयक आमच्या दोळ्या मुखार दवरची. कित्याक आमी तिचेर दोळे लावून आमी आमची जिविताची यात्रा फुडें व्हरूंक तिच्या जिवितांतले शेगूण आमी दोरयेंतल्यान आपणावंक. आनी जे परी एक धाकटो भुरगें म्हणीत आय वॉन्ट टू बिकम लायक माय फादर, I would like to be like my mother. She is a teacher. I would also like to be a teacher. हे भाशेन एक ल्हान भुरगें म्हणटा ते भाशेन आमी जावंक तितलींच ल्हान. कित्याक जेजून म्हणलां देवाचें राज सुपुरल्या भुरग्यांचें आनी देवाक मानवतलो कोण भुरगो आनी धूव जायत जो कोण आपले आवयक फावो तो मान दिता आनी तिच्या मार्गदर्शना प्रमाणे चलता. हे माय मारये सोबें आसा उपोट बोगसणें. आपल्या पुताक कोश्टावताले ते पळोवंक तिका सोंपें जालें ना, पूण एकाक ताका भालो तोपतल्याक ताचेर झेरबोण मारतल्याक ताच्या माथ्यार कांटे चेपतल्यांक ताका विगळो कोत्तल्यांक ताच्या हाताक पांयांक फिळे मारतल्यांक ताका एके भाशेन कबार करतल्यांक एकल्याक तिणें बोगसणें दिलें. मारयेची आसा उपोट बोगसणें, मारयेची आसा उपोट मोग आनी हुस्को. आनी ह्या पासत तिच्या हुस्क्यान भरलोलें जिवीत मोगान भरलोलें जिवीत आमी काना गांवांत पळयतल्यो, आमी एलिझाबेथीच्या घरांत पळयतल्यो, आमी त्या सेनेकलांत पळयतल्यो. कोण पुरी मारिया एकल्याक कितें उणें जालां म्हूण पळयता, दुसऱ्याचे जाणटे पिरायेर ती पावता आनी जेजूच्या शिसांची भिरांत काडूंक तांकां बुजवण घोटाय ती दिवंक येता. मारिया शी आसा उपोट मोग आनी हुस्को. मारयेची आसा सुबा खालतिकाय. सुरवातेक जावन शेवट पर्यंत हांव देवाची चाकर. I am a slave, I am a servant, I am a handmaid of God. ही मारयेची उतरां. बेश्टी वाऱ्यावेली उतरां न्हय, आयज म्हणली फाल्यां काबार जाली तसली न्हय. मारिया आपणाकूच जेजूच्या आदीन करता, बापाच्या आदीन करता आनी तातूंतल्यान खालतिकाय म्हळ्यार कितें ही मारिया सांगता. बळ आनी गर्व घेवन चलतली न्हय, ल्हान ल्हान जेजू विशीं बागेवन पावलून म्हळ्यार मोरोपुर्यान आनी कुर्सार मोरोपुर्यान तो खालतो जालो. हींच उतरां मारयेकूय आमच्यांनी लागूंक जातालीं. मारयेची आसा सुबा आनी उपोट खालतिकाय. बाबा म्हणालो मारयेची आसा उपोट एकचार. फूट घालतली ओस्तोरी न्हय ती, वेगळो चार कोत्तली आवय न्हय ती, पूण सगळ्यांक एकठांय हाडटली. काना गांवांत फूट पडटली आसली, दुस्मानकाय जातली आसली, लॉस जातली आसली, ही मारिया काडून उडयता. एलिझाबेथीक त्रास कश्ट जातले आसले, मारिया ते अडचणीन तिका पावता.
जेजूचे शीस घुस्पलोले आनी दुस्पोट तांचे मदें जातलो घडये आसलो. पूण मारिया एकचार, अ पर्सन हू बिल्ड्स कम्युनियन, सगल्यांक एकठायतली, फुट्यो घालून चलतली मनीस न्हय. बाबा बुडांत मारिया आमी म्हणलां देवाची आवय, पूण आमची दोरेकल्याची आवय, आनी ह्या पासत तिचे शिगूण घेवन आमी चलूंक वावरुया. तिसरे सुवातेर मारिया देवाची आवय, पूण आशिर्वादांची आवय. आशिर्वाद दितली वस्तरी. आमचे मदें कांय बरी चाल आसा. भुरगीं आवयचें बापोयचें बेसांव घेतात. कांय घराब्यांत तेर्स जाल्या उपरांत, कांय घराब्यांत घरांतलीं भायर सरतना, कांय बरी आपलीं भुरगीं मोटरान बसलीं वा मोटरसायकलीचेर बसलीं, दाराचेरूच रावून घडये जाणटी माय बेसांव दिता. म्हजो पूत म्हजी धूव भायर सरून गेल्या, बरे भाशेन पावल्यार पुरो. आवय बापायचे बेसांवांक कितलें उंचा मोलाचें मोल व्हड आसा. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक बेसांव दिवन आपलो मोग दाखयतली, आपलो हुस्को दाखयतली, आपल्या पुताक सुरक्षाय मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण मागतली. हें सुरी तर एके आवयच्या बापायच्या आशिर्वादांत आनी बेसांवांत आसा. सायबीण मांयच्या आशिर्वादांत कितलें चड आसचें ना. जी आवय आमचे दोर एकल्या पासत जेजू लागीं विनोती करता, आपल्या भुरग्यांक आपले वेगेंत आपल्या मोगान सांबाळटा. बाबा पुण्यांतू आल्फोन्स लिगोरी हो 17व्या शेंकड्यांतलो भागिवंत, जाची परब आमी आगोस्ताचे पयलेर समोर उमता. तो म्हणटा मेरी इज ट्रुली आवर मदर, अ स्पिरिच्युअल मदर and a mother to our souls and to our salvation. Maria खरेंच आमची आवय, रोगता मासान न्हय, पूण ओतबीक आवय, आमच्या ओतम्यांची आवय आनीक आमच्या तारोणाची आवय. फुडें तो म्हणटा, तिणें म्हणटा आपल्या पुताचें देणें दिवन संवसाराकूच जिवीत दिलें, आनी ह्या आपल्या पुताक कुर्सार चडूंक दिवन आनी थंयसर मरूंक दिवन आमकां कुरपेचें जिवीत फावो केलें. gave us life through her son and through his death on the cross gave us life of grace. मारिया आमचे दोर एकल्या पासत विनोती करता. दोर दिसाक आमच्या मोरणा कांताच्या वेळार आमकां स्वर्गा राज्यांत पावोवंक. बाबा पुणांदो आयज नवें वर्स आनी नव्या वर्साच्या सुरवातेक हें आमचें देणें, देवाचें देणें आमकां दोर एकल्याक परतून आपणें विचून काडलेलें वस्तुरेचें देणें, आपल्या पुताचें आवयचें देणें, जी जावन आसा आमची दोर एकल्याची आवय. आयज हे मिसाचे भेटयेंत आमी वांटो घेतना दोनया देवाक सगळ्या देण्या पासत वाचुया. आमचे लागीं कितेंच ना जें देवा कडसून आयलोलें ना. तें कोणेंच समजूंक फावो ना. म्हजे लागीं आसा तें हांवें जोडलोलें म्हूण. म्हज्या पांयन मायन म्हाका दिला, वय पांयक मांयक देवानूच दिला. हें सोतोडकून घेवया. गोरवीश जावची न्हय, अनुपकारी जावची न्हय. दोनया देवाक दिन वाचुया. ताणें दिलां आनी दितलोच. तो घेता, तो दिता. तें घेवंक आमचे आत्मात आमी उकटे करूंक जाय. आमचें काळीज मात आमी मोव करूंक जाय. आमचें मन मात आमी देवाशी ओडून दवरूंक जाय. दुसरे सुवातेर मारयेचो उपकार आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. तो तिचें चित्र आनी तिचें शिगूण आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आमी दवरुया. दिसाच्या दिसाक जो तेर्स आमी करता तो आमी चुकोवचो न्हय. ह्या तेर्साक उंचा मोलाचें मोल आसा. जायत्यांक घडये वेळ ना. थोडे जाण आमचे घरांतल्या त्या वेळार भायर सरून येतात. दुर्दैव आमचें.
आवय बापायन शिकयलेल्यो वस्तू आमी विसरल्या. गोळ्याक तेर्स घातलो, बोडसान तेर्स घातलो म्हूण तेर्स जायना, रोजाराचें मागणें जायना, तेर्साचें मागणें जायना. तो हातान धरून कुटुंबा बराबर बसून करूंक जाय. तेन्ना म्हज्या घराक देवाचे उपोट आशिर्वाद मेळटले. आयच्या पयल्या वाचपांत दोनी देव मोइसेसा लागीं उलयता आनी म्हणटा आशिर्वाद दी आख्खे म्हजे परजेक. कितें म्हणून? सर्वेस्पोर देव तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. सर्वेस्पोराच्या मुखा मोळाचो परजोड तुमचेर पडूं आनी तुमकां सगळीं बरेपणां मेळूं आनी तुमचीं काळजां शांतीन भरूं. हें इस्रायल परशेक दिलोलें मागणें. हें मागणें आयज आमी करुया आनी आख्खें बरोस दोनया देवा लागीं मुखार घालून सायबीण मांयच्या हाताक धरून आमी चलुया. फळ जाय, रुखाशी वचूंक जाय. जेजू जाय, मारयेशी वचूंक जाय. आनी जाका कोणाक मारिया मेळटा ताका जेजू मेळटलोच. हें जावं दी आमचें धोरण, हो जावं दी आमचो आवेस ह्या वर्साक. आमेन. उबी रावया. आनी आमचो बाबार्थ हात जोडून सांगाता व्हडल्या ताड्यान उच्चारून म्हणुया. सोतमानता देवा, सर्व पदवेदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिपोंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आतां दुनिया देवा मुखार खालतिकायेन, बाबार्थान आनी बरोवशान दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मारयेचे गूण आपल्या जिवितान आपणावून आंकवार मारये भाशेन जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बोल मागुया. दया बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आंकवार मारिया सदांच पेल्याच्या उस्क्यान जियेली. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी समाजांतल्या ल्हाना दुबल्या सवे उस्को दाखोवंक तांकां कृपा मागुया. दया बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ह्या नव्या वर्सान भितर सरतना आमी सगल्यांनी आंकवार मारयेचे गूण आमच्या मुखार दवरून तिच्या पावलांनी चलोवन जेजूचे गोवाय जावया. दया बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आंकवार मारिया कालती जाली आनी देवाची येवजण मानून घेवंक पावली. आमी मारयेचे देखीन देवाची येवजण आपणावंक गोवाय जावंक बोल मागुया. दया बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी बापा, ह्या मागण्या बरोबर आमच्या जोणेकल्याच्या काळजांत मनांत आशिल्ल्या उंडे हुस्के तुका आमी उगडटा.
आमचे दुखी, आमच्यो खोंती, आमचो वावर, आमचो धंदो, आमची भलायकी, आमचे गोराबे सगळें आमचें तुज्या हातांत घालता हांव. आपलेपणांतली, गर्वांतली, दुस्मानकायेंतली आमकां पयस काड. आनी ह्या नव्या वर्सान तुजे विंचून काडलेले आंकवार मारयेच्या हाताक धरून आमी तुजेशी चलत राबूंक आमकां कृपा आनी उजवाड दी. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटून वेळार गीत गावया. तुज देण्यान फावो जाल्लो. तुज देण्यान फावो जाल्लो, प्रितुमेन आमकां दिल्लो, मनशाच्या वावरान गेल्लो, भेटयता तुका उंडो, वाखाणणी तुका बापा, दी आमकां जिवा उंडो, वाखाणणी तुका बापा, दी आमकां जिवा उंडो. दोय आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्व पदवीदार बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यवान देवा मातेची दोबाजीक परब आमी संतोशान समरमता. तिचे विणवणेन तुवें सुरू केलाय तें कृपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीबोंद पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ली निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, करोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco gut porgo tuya. 소미야 지수 아미 홀로가다오 아니 갈치tle pietao ditle spauti tu oi bovanisu ami tuje moron purgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागेबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेबोन दोर्म दुता बागेबोन जुजेवाज आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत. Amen. दोनया देवाक सायबीण मांयच्या माय मारयेच्या देण्या पासत दिनवासुया, नव्या वर्साच्याय देण्या पासत दिनवासुया आनी ताचेच उजवाडान ह्या वर्सांत ताचे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी आदार मागून सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. त्याग्रा जोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मुगान जेजूची शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कट्टली आमची काकुटको. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकुटको. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती. ही देवाची शेडी संवसाराचे पातोक काडटा ती. शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. जेवण ताचे बोल सोमी जेसू, सोमी जेसू, सोमी जेसू. 40 दिसांचो रस्तो वयर दोंगरार पावपाक उरलो. Bukico गेलो हुस्को वाटेर गिरासा पडलो. वाटसुरांचो संगती ताचें जेवण ताचें बोल सोमी जेसू, सोमी जेसू, सोमी जेसू. वाटसुरांचो संगती ताचें जेवण ताचें बोल सोमी जेसू, सोमी जेसू, सोमी जेसू. माना दुखोसो पडलो सुरगीचो उदो देवलो. रुचीचो सूर नासलो देवा बाबान धाडलो. वाटसुरांचो संगती ताचें जेवण ताचें बोल सोमी जेसू, सोमी जेसू, सोमी जेसू. वाटसुरांचो संगती ताचें जेवण ताचें बोल सोमी जेसू, सोमी जेसू, सोमी जेसू. देवाने ओजाप केले मन सारकें तोटाक जालें. देवाचें ओळखून देणें काळी सगळें संतोसलें. वाटसुरांचो संगती ताचें जेवण ताचें बोल सोमी जेसू, सोमी जेसू, सोमी जेसू. वाटसुरांचो संगती ताचें जेवण ताचें बोल सोमी जेसू, सोमी जेसू, सोमी जेसू.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंत सदांक वार मारयेक तुझ्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पाचारता. आनी ह्या तिच्या परबे दिसा तुका दिनवासूंक सर्गीच्या जेवणांत संतोसान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार अशें कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसात. म्हज्या पातकुराच्या तशेंच आमच्या ब्रादराच्या आनी म्हज्याय नांवान तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची सायबीण मांयची परब आमी करता. तिची उनुनीत परबी हांव तुमकां दितां. सायबीण मांयची शेकाय आमकां सगळ्यांक गोरशेची ती फावो जावं. तशेंच नव्या वर्सांत आमी भितर सरता तेन्ना देवाचे कृपेन आशिर्वादांनी आनी कुशलकायेन भरलोलें हें वर्स तुमकां हांव उडयतां. देवान आमकां राखची आनी सदांच आपल्या मोगांत सांबाळची. हॅपी न्यू इयर. दुसरे सुवातेर बाबा बुडांदू आमी जाणा आयज आमचें नोवेनाचो 5वो दीस आनीक एकेका दिसाक फावो ती मांडावळ वाड्यांनी घालून आमी हें नोवेन करता. दुनिया देवाक आमी दिनवासूंक गरज आमकां असो एक मेळ्ळा म्हूण एक पावटी तरी हांगासर मिसाक येवंक. आनी ह्या पासत जी मांडावळ आमी केलोली आसा ती सांबाळूंक आमकां आदार करतल्यांक आमी काळजांतावन दिनवाशी. आमची परब 6 तारखेर आनीक हांव समजतां आमच्या गांवच्या सगळ्यांक कोण त्या दिसाक येवंक सोदतात भलायकी आनीक पिराय मनान धरून येवंक मेळटलें म्हूण. आनी त्याय दिसाक आमी तुमचो किरीत आदार सहकार रावता. हांव म्हणटालो घरांतलो एकलो देखून वयर येवन रेमेद सायबिणींक मागणें करतना आपल्या गोराब्याच्या दुसऱ्या वागण्यांक केन्नाच विसरचो ना. तांचेय पासत दुबाव बिरेत मागतलोच. आनी मांडावळ सांबाळूंक आदार केला देखून दुपेट आनी त्रिपेट रेमेद सायबीण आमच्या गरजांनी पावतली. असलो जावंक जाय आमचो बाबार्थ. मांडावळ सांबाळूंक आदार करुया आनी भक्तीपणानूच ह्या नोवेनांत जावं परबेंत वांटो घेवया. आतां आशिर्वाद जातूच हांगा तावनूच आमच्या दावतेऱ्यांचेर आशिर्वादाचे मागणें हांव करतलों. आनी त्या उपरांत सायबिणीची इमाज दुंपावन सायबिणीचो आशिर्वाद आमी घेतलो. बाय सोदतानाय हांगा सरलीं दाखयतात ती मांडावळ सांबाळची आनीक आपआपल्या दावतेऱ्याशी उबी रावची. तुमचें दान देणगी दावतेऱ्याचेर आशिर्वाद घालता तेन्ना तुमी दिवची. हें तुमचें दान आमी गोरजेवंतांक तशेंच सेमिनारींत आमी आदार दिवंक सोदतात थंयसर आमी धाडटले. ह्या पासत उदार मनान आमची देणगी दिवची. तशेंच जी कोण घडये रेमेद सायबिणीचे उपकार मेळ्ळ्यात वो दुसरे कारणा पासत आपली देणगी दिवंक सोदतात तांणी फाटल्यान कचेरींत वेचें. कोण मीस दिवंक सोदता थंयसर मीस दिवची. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, स्वर्गा संवसाराच्या रचणारा, तुजे उगोणीत जाणवायेन मनशाक सोबीत सुंदर आनी व्हड व्हड वस्तू करूंक तुवें निर्मिलाय. ह्या आमच्या दावतेऱ्यांचेर वाहनांचो उपयोग करतलीं आपलें पैण जागृतायेन आनी सुरक्षीतपणी करून शाणेपणी आपणाचो आनी हेरांचो जीव राखूं. अशें जावं कामाक वेताना जावं विसव घेताना क्रिस्त पैणां सांगाती वाटेर आपणा बराबर आसा म्हूण तीं भोगूं. तो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Noman rani kagludi jemai
तुझके आमचे जिवी अमृतानी विश्वास विश्वास नमान तुका काकुतीचे माय तुझके आमचे जिवी अमृतानी विश्वास विश्वास रेमेत साहेबिणी आमचे पासत विनोती कोर क्रिस्ताचे वासवणी आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा भोव भाग्यवंतांक वार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसता हे मोगाळा वयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणांच्या सुखाक आमकां पावय क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. रेमेत साहेबिणीचे विनवणेन सोरपदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. आमेन. सोगात आमची आदारीण तूं सगळ्याक आमकां दूर सांबाळूं बेसांव घालगी दुर्गोराब्या संकोश्टांतली सदांच निवार बेसांव घालगी दुर्गोराब्या संकोश्टांतली निवार Remedios saibili Ami tuji oskot burgi Gotai dige mai amka Tuja diran sangal soda Remedios saibili Ami tuji oskot burgi गोठाय दिगे माये आमकां तुज्या धीरान सांबाळ सोदा